इंडिया आघाडी इंडिया अलायन्स काँग्रेसीचो उमेदवार दक्षिण गोयचो कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस वो आपल्या तिसऱ्या कॅम्पेनिंगाच्या फेजीसान चालू आहा. फुडले 8 दीस जे उरल्यात जे ताज्यो डेली एक्टिविटी कॉर्नर मिटिंग्स डोर टू डोर आणि ज्यो पब्लीक मिटींग जातात त्या फेजान आमी पाविल्ले आसा. आणि काल ह्या देशाचो प्रधानमंत्री जेन्ना गोंयान आयलो म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकार ह्या प्रधानमंत्रीच्या भाशणांक काल वाट पळयताले. काल आमी प्रधानमंत्र्याक प्रश्न विचारिल्ले की जेन्ना तूं गोंयान येतलो तेन्ना तूं जे 2014 तुवें आमकां आश्वासनां दिल्लीं तुवें सांगिल्लें की स्पेशल स्टेटस दितलो. हाचेर तो काल माफी मागता म्हणून काय सगळे गोंयकार राविल्ले पूण ताजो काय उल्लेख केलो ना. दुसरें ताणें सांगिल्लें की मायनींग आपूण निवडून येतकीर 3 म्हयन्यांनी चालू करता म्हणून. आज 10 वर्सां जालीं मायनिंगाचो चालू जावपाचो कांयच नामोनिशान ना. काल गोंयकार वाट पळयताले की प्रधानमंत्री माफी मागतलो काय म्हणून, कांयच उल्लेख ना. काल आमी प्रधानमंत्र्याक प्रश्न विचारिल्लो की जे 60 वर्सां गोंय मुक्तीचें सेलेब्रेशन जालें जातून मुख्यमंत्र्यान ट्वीट मारून फायनान्स मिनिस्टराक थँक्यू केल्लो की 300 करोड रुपया आमकां मेळटले म्हणून. सो आमी मागणी केल्ली आनी आमी राविल्ले की प्रधानमंत्री देंवतलो दाबोळेर आनी 150 करोडाचो चेक हाडटलो म्हणून. तेंय ताणें केल्लें ना. जे गोंय आज नंबर 1 पाविल्लें आसा इन टर्म्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. आमी वाट पळयताले की प्रधानमंत्री 1,20,000 गोंयकाराचे एम्प्लॉयमेंटाचे लेटर घेवन येतलो काय म्हणून, तेंय जाल्लें ना. आमी विचारिल्लें की काल प्रधानमंत्री जेन्ना पावतलो तेन्ना जो म्हादयचो जो DPR आसा ताजें विड्रॉवल लेटर घेवन येतलो काय म्हणून आमी ताका विचारिल्लें. म्हाका दिसता कालचे प्रधानमंत्रीचें भाशण हें जर आयकलें जाल्यार प्रत्येक गोंयकार काल आज म्हाका दिसता खंय तरी निराश जाल्लो. कित्याक जे गोंयचे मुद्दे आसात, म्हादय आसतली, रिवर नॅशनलायजेशन आसतलें, ज्या जुवारी मांडवी शापोरा ह्यो ज्यो गोंयच्यो ज्यो न्हंयो आशिल्ल्यो त्यो ह्या मोदी सरकारान आमचे कडल्यान काडून घेतल्यात. तांची आज नांवां ताणें NW25 शापोराचें केलां, जुवारीचें ताणें नांव काडलां आनी NW111 केलां. अरे गोंयची जी अस्मिताय आशिल्ली, गोंयचें जें हेरिटेज आशिल्लें, गोंयचें जें कल्चर आशिल्लें तें ह्या BJP सरकारान खंय तरी नश्ट करपाचो प्रयत्न केला. आज आमचो उमेदवार कुडचडे मतदारसंघान आयला. ताजो आज सकाळच्या मायत्याक फूल मार्केट भोंवपाचो डोर टू डोर, मागीर थोडे वर्कर्सांक थंय कॉर्नर मिटींग आमची जातली. ताज्या उपरांत सेकेंड हाफाक ताजो आज मडकय मतदारसंघान दौरो आसा. ताज्या उपरांत तो आज कुंकळे मतदारसंघान आज आमची व्हडली जाहीर सभा आसा. एकूच हांव खात्रेन सगळ्या समेस्त गोंयकारांक सांगपाक सोदतां की जेन्ना आज आमी उत्तर गोंय दक्षिण गोंय जेन्ना आमी भोंवतात लोकांचे जे सेंटिमेंट आसा, आज प्रत्येक गोंयकार आज ह्या सरकाराच्या विरुद्ध आज ताका तो जो राग आसा तो 7 तारखेक म्हाका दिसता खंय तरी भायर येतलो. जे कोर इश्यूज मायक्रो इश्यू आसतले, लोकांक म्हारगाई आसतली, अनएम्प्लॉयमेंट आसतलो, प्रायस रायज आसतलो, जे ह्या मोदी सरकारान सांगिल्लें की अच्छे दिन येतले म्हणून, ते आज अच्छे दिन हांचे आयल्यात. सादारण गोंयकारांक काबार केला. एक ताजो स्लोगन आशिल्लो कितें, न खाऊंगा न खाने दूंगा. पयर तांचो एक उमेदवार के श्रीधर जाका इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियान जेन्ना धरलो आनी ताजे कडल्यान 4,80,00,000 रुपया ब्लॅक मनी ताजे कडल्यान वसूल केले, ताचेर FIR जाली. ताजे वयल्यान सिद्ध जाता की ह्या देशांतल्या प्रधानमंत्र्यान सामान्य बारीक लोकांकडच्या बोल्सांतल्यान पयशे काडले इन टर्म्स ऑफ डिमॉनिटायझेशन, इन टर्म्स ऑफ रॉंग GST इम्प्लिमेंटेशन. पूण हांच्या उमेदवारा कडेन काला धन येता, हे खंयच्यान येता? हाचेर म्हाका दिसता प्रधानमंत्र्यान आनी मुख्यमंत्र्यान पयलीं जाप दिवपाक जाय. आज ह्या वाठारांतले कुडचडे, सावड्डे, सांगे, केपें जे लोक मायनिंगाचेर डिपेंडंट आशिल्ले ते गेल्लीं 10 वर्सां तळमळटात. हो जो बाजार जो आज आसा, जे लोक हाचेर डिपेंडंट आशिल्ले, डायरेक्टली आसतले इनडायरेक्टली आसतले, ते आज मायनिंग केन्ना चालू जातलें म्हणून एवरी इलेक्शनाक वाट पळयता. इलेक्शन आयलें तशें मुख्यमंत्री सांगता 3 म्हयन्यांनी चालू जातलें. इलेक्शन सोंपलें की ते विसरले. जो आज ह्या भारतीय जनता पार्टीचो जो उमेदवार आसा, म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ह्या वाठारांत भोंवचो, मुख्यमंत्र्यान सावड्ड्यां भोंवचो, मुख्यमंत्र्यान सांग्यार भोंवचो आनी लोकांचे सेंटिमेंट्स पळोवचे
अरे ज्या मनशान थंय जो एक प्लांट चलतालो तो प्लांट जेन्ना बंद जालो तेन्ना थंयच्या लोकांक थंय सेटलमेंट केले ना, लोकांचे पयशे दिले ना, आनी सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणटा तें की ज्या बँकेंतल्यान रीण काडिल्लें म्हाका दिसता जवळपास 290 कोटी रुपया ह्या फॅमिलीन उमेदवारान त्या बँकेक बुडयल्ले आहा. ह्या बँकेन पयशे कोणाचे? ह्या बँकेन हे सादारण गोंयकाराचे पयशे आशिल्ले. ह्या सादारण गोंयकारांचे पयशाच्या कुस्तार हे धंदो करतात. म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान पयलीं हाजेर उत्तर दिवपाक जाय. दुसरें जो तांचो फॅमिलीचो धंदो आशिल्लो मायनींग तो तांणी काडलो आनी कोणाच्या गळ्यान घातलो. वेदांता म्हणटा तो मोदीच्या मित्राच्या गळ्यान घातलो. जो आपलो स्वताचो धंदो सांबाळपाक शकना, स्वताचो धंदो बंद करता तो आनी फाल्यां खासदार जर जालो जाल्यार लोकांची आनी कितें उदरगत करतलो, लोकांक आनी रोजगार खंयच्यान दितलो. फाटल्या दिसांनी आमच्या उमेदवाराचेर ह्या बीजेपीच्या स्टेट अध्यक्षान ताच्या भाशणाचो एक लोकांक एक मिसगायड करपाचो प्रयत्न केलो, ताच्या भाशणाचो दुरुपयोग केलो. आमी तें सांगिल्लें आसा की वी कंडेम. पूण ह्या दक्षिण गोंयची जनता ही हुशार आसा. दक्षिण गोंयची जनता असले डायवर्जंट टॅक्टिक्स ऑफ बीजेपी कडल्यान आयकची ना आनी ह्या फावट भोवमतान आमचो उमेदवार कॅप्टन विरयाटो फर्नांडीसाक दक्षिण गोंयची जनता निवडून हाडटली. हांव दुसरे सुवातेर आज आमचे सगळे कुडचडे काँग्रेस ब्लॉकाचे आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तशेंच आम आदमी पक्षाचे सगळ्यांचे धन्यवाद करता की आज जो माहोल निर्माण जाला, जो आज लोकांचे जे सेंटिमेंट आसात, लोकांक जी आज बीजेपी नाका ते म्हाका दिसता ह्या येता त्या इलेक्शनाक हे सगळे आमी काम करून सगळे प्रत्येक घरा मेरेन पावपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आमची काँग्रेस पक्षाच्यो ज्यो 5 गॅरंटी आसात, गोंय राज्याचो जो मॅनिफेस्टो आसा आनी कॅन्डिडेटाचे अपील हे प्रत्येक घरान फुडले 8 दीस पावप हो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी ज्यो आमच्यो 5 गॅरंटी आसात की आमचे सरकार जेन्ना येतले तेन्ना गरीब महिलाक वर्साक 1 लाख रुपया मेळटलो. जे बेरोजगार यूथ आसात तांकां 1 लाख रुपया वर्साक एप्रेंटिसशीप मेळटली आनी 30 लाख नोकऱ्यो सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमचे सरकार येतकीच आमी दितले. फुडल्या सुवातेर मागता आमचो उमेदवार तुमच्या कॅन्डिडेटाचेर पयर वास्कोन खंय तरी संकल्प आमोणकरान कंप्लेंट फायल केल्ली आसा. तशेंच बंजारा समाजाचे प्रेसिडेंट म्हणून ती लायकी ना आमच्या कॅन्डिडेटाचेर एक शब्द काडपाची.